फॅमिली ल्हान आसता म्हणजे 40 आमदाराची आसता तेन्ना ह्यो गोश्टी शक्य आसा आनी त्या खातीर तुमी कितें करतले अशे काही प्रश्न निर्माण जाले आनी त्या प्रश्नीचेर चर्चाय जाली आनी त्या खातीर येणाऱ्या काळांत हें जरी बील बरें आसलें जाल्यार हे सगळ्यो गोश्टी सारक्यो करूनच हें बील इम्प्लिमेंट जातलें अशें तांणी आमकां नोंद केलें आनी म्हाका दिसता इन फ्युचर वन नेशन वन इलेक्शन हे जे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन मुखार हाडला तें जावपाक जाय पूण त्याच बरोबर जे बाकीचे रुल्स रेग्युलेशन डिस्क्वॉलिफिकेशन एमेंड जे बील आसा ते एमेंड जावपाक जाय ज्यो पार्टी स्विच ओवर करता ते सगळें बंद जावपाक जाय जाल्यार ताका योग्य न्याय मेळटलो ज्या बिलाक अशें म्हाका दिसता आनी त्या हातूंतल्यान माननीय प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीचें हांव मुद्दाम अभिनंदन करता आनी हें इम्प्लिमेंट करता आसतना बाकीच्यो गोश्टी सगळ्यांनी इम्प्लिमेंट करचे अशें नमूद करता. हांवें मागलें ह्या हेचेर विचार हांव मागूंक शकना पूण ह्या हेचेर विचार करपाक जाय म्हटलो कारण विधानसभेन जर आमदार 40 वर्सांचे आसा आनी ते 4 पक्ष सोडून हेवटेन तेवटेन करता किंवा रिजिग्नेशन दिवन परत निवडून येता जाल्यार ताका अर्थच उरचो ना. मदीं रिजिग्नेशन दिवन जर ते परत उबे रावले ताका अर्थ उरचो ना. ते कितें करता हें सगळें कित्याक करता खर्च कोड ऑफ कंडक्ट मेळत तसो जावचो न्ही कामां बरे तरेन जावचे सगळें कंट्रोल जावचें म्हणून करता आनी तें जर जालें जाल्यार मागीर ताका अर्थ म्हणून जें बील आसा आमचें डिस्क्वॉलिफिकेशन घालता तें बील पयलीं सारकें करपाक जाय कारण आज गोंयच्यो कितल्योश्योच केसी सुप्रीम कोर्टाचेर म्हाका पार्टी सोडनासतना डिस्क्वॉलिफाय केलो याद करा तुमी 2007 सो ती केस हातून सुप्रीम कोर्टातूच आसा हांवें पार्टी सोडूंकूच ना पूण म्हाका डिस्क्वॉलिफाय केलो ना. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टीचेर विचार विनय जावपाक जाय म्हणजे त्यो सुप्रीम कोर्टांतल्यो ज्यो केसी पेंडींग आसा लास्ट 25 इयर्स एंटी डिफेक्शन बिल्स किंवा बाकीचे डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन्स हे सगळ्याचेर विचार विनिमय करून ताचेर मुखार वचपाक जाय. सो तुमकां दिसता की केंद्र सरकार घाई बी करता हो लो हाडपा खातीर अशें दिसता ना ताचेर हांव कांय म्हणलें ना जें कितें केलां पळय तें योग्य आसा निर्णय पूण ह्यातूच हे सगळे गोश्टी सारक्यो जावपाक जाय. ओके सर आनी एक दुसरो इश्यू म्हणटा तो कदंबा हायवेचेर रातच्यो लायटी आसता त्यो पालवल्यो आसता आनी दिसाच्यो लायटी आसता त्यो पेटलेल्यो आसता. केन्ना केन्ना म्हणून सॉल्व जातलें कित्याक आतां फाटल्या दिसांनी खुबशे एक्सिडंटूय जाता त्या वाटेन गायो बसता वाटेक सो लोक फास्ट वयता तांकां दिश्टी पडना. म्हाका अजून पसून ही अजून कंप्लेन येवना आनी कदंबाचे वयर आमचे स्वताचेच ऑफिस म्हाका दिसता हें कोणी तरी रॉंग हें म्हाजे कडेन इंटरप्रिटेशन व्हिडिओ आसा सर हांव तो ताका धाडूंक शकता तो जेन्ना लायट गेले तेन्ना काडला आसतलो मुद्दाम तसो काडूंक शकता. काडणारे खूब आसा म्हाका राती 12 फोन येता गाडी मारता अशे मनीस आसा कारण एकटो म्हणपाक तूं मिटर हाडून घालता आनी कितें घालता ताका आनी हाका तुजें म्हटलें कितें जालें तें सांग पयलीं तुजें काम पयलीं करुया. रातचें 12 नंतर खूब फोन येता एक्टीव आसता. सर आनी आयज एक शॉकींग डेथ जाली तेजेर कितें इन्फॉर्मेशन हय तेजेर हांव कांय उलयना चड कारण ह्यो गोश्ट म्हणजे सामको म्हणजे ते वायट दिसता कारण इलेक्ट्रिकल मनीस जो आसता आनी तो फिल्डार काम करता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान ताणें योग्य तरेन सगळे जे आपले जी म्हणजे ग्लावज आसूं बाकीच्यो गोश्टी लायन करंट आसा तो बंद करून असलें काम करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. Sir, I joined parliamentary committee गोंयान येयलेली आसा and especially when you talk about one nation one elections तुमचे विचार कितें आसा हेजेर? एक म्हणजे वन नेशन वन इलेक्शन हे जें बील आसा तें बील डिस्कस करपा खातीर आनी स्टेटीचे व्यूज कितें आसा ह्या खातीर अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ मिस्टर पी चौधरी सगळे MP जे ह्या
बिला अंडर काम करता ते सगळे आमचे आज आयिल्ले. तांणी आमकां टायम दिल्लो आनी मुख्यमंत्र्यान आमकां थंय आपयले आनी त्याशिवाय फाल्यां आनी आज पार्टीच्या लोकांकूय आमच्या वेगळे वेगळे ज्यो गोंयच्यो पार्टी आसा बारीक सारीक मोठ्यो तांकां सगळ्यांक आज दनपारां 12:30 नंतर आपयले आनी आमकां सकाळीं मुख्यमंत्र्याच्या माध्यमांतल्यान सकाळीं आपयले. खुद्द मुख्यमंत्री सुभाष शिरोडकर, हांव, त्यानंतर आमचे फळदेसाय सुभाष, हळर्णकर आनी दिगंबर कामत अशे मंत्री ह्या हातूंत भाग घेतलो डिस्कशनाक आनी प्रत्येकान आपले विचार मांडले. ताजे बरोबर जे पळय MP आसा तांणी विचार मांडले. ही जी हाय लेवल कमिटी आसा ती हांगा जे बील 2024 एमेंडमेंट बील 129 जे आसा ते डिस्कस करपा खातीर आयला. ह्या अंडर 2 गोश्टी आसा. एक 82A द हाऊस ऑफ पीपल म्हणजे MP आनी हाऊस ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली अश्यो 2 गोश्टी आसा आनी ह्या खातीर 5 वर्सां दोगांयचें इलेक्शन एका बरोबर घेवपा खातीर हें सगळें डिस्कशन आशिल्लें. आनी हे अंडर 82A आनी आर्टिकल 172 हाजे अंडर हें येता आनी त्या शिवाय आर्टिकल 327 आसा ताजे अंडर ते मुखार येता. आनी हें करता आसतना आज खूब बरीं डिस्कशनां जालीं. डिस्कशनां जाता आसतना एक गोश्ट नदरेक आयली आनी नदरेक डिस्कशनां हाडटा आसतना खुद्द जेन्ना म्हजो टर्म आयलो डिस्कशना वेळार तेन्ना हांवें 2 गोश्टी तांकां सांगल्यो. एक गोश्ट म्हणजे गोंय हें अशें जे हेका आसा आमचे जे गोंयची विधानसभा आसा तातूंत गेली 25 वर्सां ज्यो गोश्टी घडपा जायना त्यो गोश्टी घडल्यो. आनी इतलेंच न्हय तर अशे परिस्थिती निर्माण जाली की एक पक्षांत आमदार निवडून येता आनी दुसऱ्या पक्षांत तो रिजिग्नेशन दिवन वता आनी तो खुद्द मंत्री जाता आनी त्या नंतर परत निवडणुकूय उबो रावता. जेन्ना कन्सेप्ट असो आसा 1 नेशन 1 इलेक्शन जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना 2 गोश्टी आमी प्रामुख्यान वापरल्या. हातूंत जो खर्च जाता तो कंट्रोल करपा खातीर जो सगळे जे पळय कोड ऑफ कंडक्टा लागून सगळे गोश्टी जातात त्यो एका बरोबर येवन जे मदीं मदीं इलेक्शनां येता ती बंद जावपाक जाय. अशे खातीर जेन्ना आमी हें करता तेन्ना व्हेरी इम्पॉर्टंट इज डिस्क्वॉलिफिकेशन एमेंड करपाक जाय. डिस्क्वॉलिफिकेशन बील आसा तें जर आमी एमेंड करूं ना जाल्यार ह्या 1 नेशन 1 इलेक्शन हेका अर्थ उरचो ना. कारण तुमकां याद आसा 2001 मनोहर पर्रीकरान खुद्द 2.5 वर्सांत असेंब्ली डिजॉल्व केल्ली आनी एक कॅबिनेट मिटींग घेवन आमी आमदार आशिल्ले आनी एक कॅबिनेट मिटींग घेवन डिजॉल्व केल्ली. पूण जेन्ना हो प्रश्न आज माननीय आमचे जे लोकसभेचे खासदार आसा बाप ठाकूर तांणी हो इशू काडलो आनी 2.5 वर्सांत जर असेंब्ली डिजॉल्व केली जाल्यार कितें करपाचें काय म्हणून हो एक प्रश्न जालो. आनी दुसरो प्रश्न व्हेरी इम्पॉर्टंट जो हांवें रेज केलो की जे लोक रिजिग्नेशन दिता हेवटेन तेवटेन पार्टी चेंज करता. आनी हांवें एग्जाम्पल दिलें की सबंद गोंयांत एकाच पार्टीन आज बसून जर आमदार म्हणून कोण लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लींत आसा 25 वर्सां वयर तो सुजित ढवळीकर म्हणून तेन्ना तांकां सुद्दां तें पटलें